Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरे करतलो, उलयता तो सरेस्पोर. Isaiah chapter 53 verse 4 and 5. करेन्साचे कश्ट ताणे भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणे घेतलो. केस्त बोगो नासलेलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतेल्या. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. 1 Peter chapter 2 verse 24. आमी पातकान मरोन पवित्रपणा जियोवचे खातीर कुरसायल्या आपल्या कुडीन ताणें आमची पातकां ववयली, ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्यात. Psalm chapter 147 verse 3. पापसाल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. Matthew chapter 8 verse 17. अशें पूर्ण जाले इसाइया प्रवाद्यान सांगल्लें तें. आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडाशिडां ताणें ववयली. Matthew chapter 11 verse 28. येया म्हजे सोशी समेज तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन ववयतेल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Psalm chapter 121 verse 2. सरेस्परात हांव येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्याक निती सुसुर्यो उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका कित्याक हांव तुजें सवें आसा, घाबरनाका नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. John chapter 10 verse 10. चोर येता फकत चोरूंक, जिवीशी मारूंक आनी बिबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळ्ळो म्हूण, बरोवन वोमतोंच्या मापान ते मेळ्ळो म्हूण.